आयज सकाळीं 7 सुमार विश्रांती गांवकार हेजेर जो मगरान 2 मगरांनी अटॅक केलो तो भयानक असलो कारण तिची दोन्ही पांयांक धरून मगरान ओडून सादारण तिका 1 मीटर 2 मिटराचेर फुडें येयलें आनी योगायोगान थंय ती एक सिन्नीचें म्हणजे झाड आसलें त्या झाडाक ती घट धरून रावली आनी तीन बोवाळ मारतकीर गांवचे नागरिकांनी जे कोणी आयकल्ले तेंच्यांनी येवन तिका वाटायली। हांगा कितें जातात हांगा लोक सकाळ फुडें अशे कपडे धुवपाक बी येतात तेन्ना हे उदकाची हायट वाडलेल्या कारणान मगर येयले जावं कितें येयले जाल्यार कळना हे उदकाची हायट चड आसा आनी उदक मातशें काळें डोर आसतरी तेजो मानग्याचो कलर आनी उदकाचो कलर आसा पळय तो सारको तसोच आसता मानगी तुका तेकले जाल्यार सुद्दां कळना तेन्ना हेजे आतां ही नॅचरली पयलीं साकून सुद्दां आसतालीच हांगा पूण आतां हे 4-5 वर्सांक भरपूर वाडल्यान भरपूर म्हणजे अशी सहजा तुमी सकाळचे 10-11 येयले जाल्यार ती सहजा तुमकां अशें रेवेचेर पडलेली दिसता आमकां पूण डिस्टर्बन्स आमी तेंका करनासले ती केन्ना करनासली पूण हो जो इन्सिडंट जालो तो फर्स्ट टायम जाला आमच्या लायफान इवन आमच्या जाणटेल्यान सुद्दां अशें केन्ना सांगूना की केन्ना कोणाचेर मानग्यान अटॅक केलो अशें म्हणून हो फर्स्ट टायम जालो आनी असो हेजे मुखार जावं जायना म्हणून आमी थोडे कितें तरी प्रिकॉशन घेवपा जाय। आमच्या गांवच्या लोकांनी तर सगळ्यांनी तशें हें केलां की ह्या दिसांनी तरी कोणी सकयल अशें येवचें न्हू म्हणून कारण तेणी एकदां रगत खाल्ले नंतर तेका एक थोडी एखादी रक्ताची चटक लागली आसता तेन्ना ते परत एखादे अटॅक करूं शकता म्हणून आमी सगळे गांवचे लोकांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी न्हंयचेर येता तेन्ना सांबाळून येवचें आनी चड करून उदकान देंवचें न्हू ल्हान भुरगे जावं अशें की जणें कमी फुडलो कांय असो इन्सिडंट घडों जायना। आतां आमी म्हणटा 2 बंदार जे आसा खंय तरी प्लेटी काडले जाल्यार उदकाचें लेवल खंय तरी कमी जातलें। हय प्लेटी काडली जाल्यार उदकाचें लेवल कमी जाता। आतां तुमी हें पळयतात न्ही हे उदकाची हायट चड आसा एक प्लॅटफॉर्म आसा असो एक नॅचरल प्लॅटफॉर्म आसा बांदलेलो न्हू आनी ताचे सकयल मागीर इल्ली कोणशें आसा जर हे थंय तर प्लेटी ज्यो हायटीचेर घालता ते फुटपाथाचे आमचो ब्रीज बांदला पळय तेजी हायट इल्ली चड आसा तेन्ना थंय प्लेटी चड घातले कारणान इल्ल्या हायटीचेर उदक हांगा चड येता जर टेम्पररी प्रोविजन तें परमनंट जावं शकना की एक तर थोडी जर प्लेटी जर काडली तेंच्यांनी आतां जाल्यार तें उदक थोडें लेवल देंवतलें आनी ते प्लॅटफॉर्म मातशें ओपन जालें जायत न्हू जाल्यार ती थोडें सेफ उरतलो। म्हणल्यार एक 5:45 सुमार आई म्हागेले कपडे आनी हे घेवन गेल्ली धुवपाक म्हणटकीर सकाळीं ती गेली आनी जशी तेणी आयदनां धुवपाक घातली पळय फाटल्याच्यान 2 मानगी येवन डायरेक्ट अटॅक केलो तिजेर आनी ती ओडटाली पळय ती शिन्नी धरून रावली थंय सायडीच्यान शिन्नी आसता त्यो आनी ती मातशी शिन्नी मोठी आसले कारणान ती थंय बरी हातीन उरली तेजी आनी ती मानग्यान दोनी पांयां एक धरली म्हणटकीर तिका सोडपाक ती फोर्स मेळना म्हणटकीर ती बोळ मारूं लागली बोळ मारतकीर एक 10-15 मिनटांनी मागीर गांवचो लोक प्रकाश नायक आनी सुरेश काकाली बायल ती धांवत गेली आनी तेका हें केलें पयलें सिच्युएशन कशें कितें तें पयल्या दोनी पांयां मानग्यान घट धरला म्हणटकीर तेंच्यांनी ओडली म्हणटकीर तेका पांयान सोडले ते मगरांनी मागीर आख्खो गांवचो लोक गेलो थंय आनी थंयच्यान उखलून बीन हाडली तिका आनी 108 फोन मारून हितून येयलो पिल्लेम हॉस्पिटलान थंयच्यान ती फर्स्ट हें सगळें ड्रेसींग बिसींग केलें आनी रिफर हितून गेलो मडगांव हॉस्पिटलान तें जालें म्हणटकीर थंय सगळें ट्रिटमेंट बीन चालू जालो एडमीट बीन केलें तिका आनी फर्दर प्रोसिजर चालू आहा। फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें प्रॉमिस केल्लें तुमकां? फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान येवन हांगा न्हंयचे पयलीं सर्वे केलो कशें कितें जालें कोणा लागून जालें सगळें केलें मागीर परत आईक म्हागे पळोवन येयले ते हॉस्पिटलान आनी थंय तेंच्यांनी आश्वासन दिलें की हे ट्रिटमेंटाचे मागीर ट्रॅव्हलिंग जेवणाचे तुमकां कोण हेल्पा जाय जाल्यार दवरूं शकता ते सगळे ते पे करतले म्हणून सांगलां आनी दुसरो म्हणल्यार तेंचो एक स्टाफ आहा तो तेका थंय हेल्पा दवरला इन केस सपोज मेडिकली तेंकां मेडिसीन बीन हाडपा व्हरपा जाय जाल्यार स्पॉटाचो पंचनामा बीन सगळें केलो? हय पंचनामा बी सगळे करून गेले। अशें केन्ना इन्सिडंट जाल्लो हेजे पयलीं? हांव जाल्लो ते पेरेच्यान हांवें आजून केन्ना आयकोना फर्स्ट टायम। कशें आसा रिकवरी कशी आसा मम्मीली? रिकवरी सद्या ती आतां सद्या मेंटली ओके आहा पूण फिजिकली मातशी आहा डिस्टर्ब आहा कित्याक ते दांत बीन सामके बरे हेवी लागल्या एक सामको 2-2 इंचान डीप गेला आनी खूब दांत लागल्या सारके। गव्हर्मेंटा कडेन कितें डिमांड तुमचो? गव्हर्मेंटा कडेन आनी डिमांड म्हणल्यार हे मातशें आमगे ते प्लेटी घातल्या तितून ते प्रिजर्व कशी उरल्या ती आनी कंटिन्यू तिंगेली हें वाडत आहा म्हणटकीर अशेंच मुखार आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमकां नेचरांनी पळोवपाकूच मेळपाना की न्हंयांनी कशी आसली ती म्हणटकीर गव्हर्मेंटान पळोवपाचें तेंचें मातशें कितें कमी जाता जाल्यार कित्याक आमगे ते केन्ना केन्ना उदक येना म्हणटकीर नेचर सगळें हें जाता ना अशें तरी प्रोविजन करपाचें की तिंका न्हंय हें करून कितें प्रोविजन करपाचें की थंय कपडे धुवपाक बीन तशें। नमस्कार, आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या सातवण दाबाळ ह्या वाठारांत आसा आनी तुमी पळयता आमची फाटल्यान जी आसा ती आसा दुधसागर नदी
आता ह्या दुधसागर नदीक जो आज सकाळी 7 सुमार इन्सिडंट जालो, जे विश्रांती गांवकर हेका 2 मगरांनी हांगा कपडे आयदन धुवता आसतना अटॅक केलो आनी दोनूय पांयाक धरून जवळ जवळ 1-1.5 मीटर तिका व्हेले. आता विश्रांती गांवकर हुशार आसली आनीक त्या ताकदीचे आसले कारणान तिणी त्या सायडीन तुमकां तें झाड दिसता त्या झाडाक तेणी दोनूय हातीन धरले आनीक बोवाळ मारलो. आनी बोवाळ मारलो नंतर हांगा लागींच घर आसा तेंच्यान तो बोवाळ आयकलो आनीक लोक धांवडेलो, बाकीचो लोक सगळो धांवडेलो आनी विश्रांती खंय तरी सुखरूप भायर काडले. पूण आयज विश्रांती जी आसा एका दोनूय पांयाक दुखापत जाल्ल्या कारण मगरीन घास मारल्या नंतर तिचे जे दांत जे आसा ते स्ट्रॉंगली आसा आनीक आमची मांस जे आसा मनशालें तें खंय तरी कमी पडटा आनीक तेजो मांसाचे ते चामडे सकट देंवता. आतां तिका उपचारा खातीर जे मडगांव हॉस्पिटल आसा थंय एडमीट केल्लें आसा. एक गजाल बरी दिसता हांगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा, हांगा तात्काळ फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा RFO जे बाकी ऑथॉरिटी जी आसा, जे ऑफिसर जे आसा ते धांवटयले, गार्ड आसा तेवूय धांवटयले आनी तेंच्यांनी पयली सुवातेर ह्या फॅमिलीक भितर विश्रांतीच्या फॅमिलीक सांगलें आसा, प्रॉमीस केल्लें आसा जे जे कितें जाय पडटलें, जे जे तिका सुविधा संदर्भांत आसा, हॉस्पिटलाक संदर्भांत आसतलें किंवा तिका जे डॅमेज जाले आसा त्या संदर्भांत सगळी मदत जी आसा ती करतली म्हण सांगला. आनीक ऑफकोर्स हें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें एक मोठें काम आसा. तशेंच तेणी म्हणलां की ह्या दुधसागर न्हंयक ज्या स्पॉटार आमी उबे आसा त्या स्पॉटार विश्रांतीचे अटॅक जाल्लो त्या जाग्यार जो सायनबोर्ड आसा तेंच्यांनी म्हणलें आसा की सायनबोर्ड जो हांगा लायिल्लो वयतलो. तशेंच तेंच्यांनी सांगलें आसा की हांगा कोणी न्हांवपा येवची न्हू किंवा हांगा कपडे सद्याक धुवपा येवची न्हू, कारण हांगा जी बंदार आसा, जे पाणी अडवा पाणी जिरवा जे WRDचे बंदार आसा ते 3 बंदार आसा आनीक हेणी ते उदक वयर सकयल जाता. आनीक जी मगरी आसा ज्यो पयलीं साकून आसा सांगलें आसा की ह्यो मगरी ज्यो आसा सायडीच्यान खंय तरी रेंवेचेर पडटाले पूण लोकांक डिस्टर्ब करनाले. कितले कालांतरान म्हणटा ते कितले वर्सांनी हो खंय तरी अटॅक पयलो अटॅक जाल्लो आसा. मग परत एकदा तांकां जेन्ना लत लागता एप्रील-मे म्हयन्याक जे फॉरेस्ट ऑफिसर ज्या पद्दतीन सांगता तेंचो जो टायमींग आसता तो टायमींग खंय तरी तांकां खंय तरी हें करता की एट्रॅक्ट करता आनीक थंयच्यान खंय तरी रगताक ती आशिल्ली आसा आनीक ह्याच हितूंतल्यान खंय तरी जी विश्रांती आसा तिका हे खंय तरी मानसीक आनीक त्रास सहन पडलो, तिजे अटॅक जालो. हो परत एकदा जावपाक जायना. हेचे खातीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांगा सगळे प्रोविजन करतले ते प्रोएक्टीव आसा. आनीक दुसऱ्या गांवचे लोक जे आसा त्या गांवच्या लोकांक सांगलें आसा की कोणीच हांगा न्हंयक सद्या तरी येवची न्हू. तशेंच बंदाराच्यो प्लेटी ज्यो आसा त्यो प्लेटी खंय तरी काडपाक जाय, कारण हेंचे वास्तव जे आसा मगरीचे हे हांगा जाल्ले कारणान तेंची पैदाईश सुद्दां भुरगीं जीं आसा ती सुद्दां हांगा जाल्ली आसा. म्हणटनीक एकदां रक्ताची लत लागली ती परत परत ती मागणी येवपाक शकता. ह्या मगरीचे भंयान आनीक आयज ज्या पद्दतीन विश्रांतीन आपलो जीव वाचयला हे प्रत्येक जाण करपाक शकना, प्रत्येक जाण तेच कापासिटीचो आसपाक शकना. हेचे खातीर हांगा बंधन जें घातलें आसा आनी बंधन डिपार्टमेंटाची फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची सगळ्यांक पाळची आनी आपली जिवाची स्वताची काळजी घेवची असो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो हांगा उलो आसा.